सगळे जगावयले लोक आमच्या गोंयांत येतात आकर्शणाक. पण ह्या सरकारान आताच्या एक वेळ पोर्तुगीजच्या टायमार तें सरकार बरें आसलें. पोर्तुगीज ते झाडां पेडां रस्त्याचे कुशीक लायताले, आंबे लायताले, पणस लायताले. कित्याक लागून हें प्रदूशण जाता गाडी चल्ल्या नंतर धुंवर येता न्ही तो स्वच्छ जावंक जाय म्हणून झाडां लायताले. आंबो इतलो ऑब्जर्व आसा, क्लीन करता, कार्बन डायऑक्सायड रोखडो सोसून घेता आनी ऑक्सिजन सोडता. आनी सगळे चलत तेन्ना गाडयो चड नासल्यो, चलत वयताना कोणाकूय आंबे पडले जाल्यार ते खावंक मेळटाले आनी थंड चल. आतां जर रस्त्यान स्कुटर सुद्दां गाडी चलयशी उलोवप मारता. म्हणजे आमचे सरकार एनवायरमेंट आतां दीस मनयता तो फक्त शो करपाक आनी ते पयशे खावपाक, आनीक कांयच न्ही. पयशे जे तिजोरीन आसा न्ही गव्हर्मेंटाचे जावं रिणां काडून ते पयशे मोडपाक लागून न्ही एनवायरमेंट मनयता. म्हणजे हो एक इव्हेंट जावन पडलेला, फकत इव्हेंट, फक्त इव्हेंट. म्हणजे त्या दिसा पुरतो तो मनोवपाचो आनी मागीर विसरपाचें. झाडां ते लायली, हाडली, ती दोलली, ती कुसोन मरण, उदक नासता, पाणी नासतना गेली, मरण वयता. ते कांय अर्थ ना तांकां. बेश्ट शो, पयशे, फक्त पयशे सोंपोवपाक. एक लाख जर झाडां हाडलीं तेंच्यांनी, कितलेशेच एका लाखाचे 5 लाख हाडली म्हणटले आनी ते पयशे डबलीन टिबलीन खाताले. अशें तेंचे. तुमी म्हणटा कितें आशेक लागून, मनशाच्या आशेक लागून आयज एनवायरमेंट खंय ना खंय डिस्ट्रक्शन एनवायरमेंट जाता. अशें पयलीं आतां फुडलें आमचें जनरेशन आसा न्ही, हें जर सरकारान एनवायरमेंट म्हणजे झाडां पेडां दवरलीं ना, आमची आतां पिळगी आसा, म्हणजे आमचे नातू आसा, तेजीं भुरगीं जीं आसा न्ही तो जल्माक येतलीं, ती तळ म्हणून मरोंक शकता. उदक, गरमी, इतलें उदकूय नासता, झाडां पेडां ना म्हणटा उदक ना, उदक नासल्यान गरमी वाडटली. आतांच ह्या टायमार कितली गरमी, इतली गोंयान हांव तरी जाणा आसलो ह्या वर्सा आतां सोंसता आमी 36 डिग्री, सद्या 36 आसा. इतलें हीट नासलें. आमी आतां फाटीं 2 वर्सां पयलीं अयोध्येक गेल्लो हांव. अयोध्या, काशी गया, थंय एक झाड पेड ना, अशी गरमी, 52, 55, 58 उदक पियाल्लें सुद्दां उदक ना जाता, इतली सामकी गरमी. आतां अशें सुकतालें आमचें, इतली गरमी तेवटेन. तशें तें आमचें गोंय काबार करूंक सोदता सरकार. गोंय त्या दिशेन वयता म्हणटा तूं? ते दिशेनूच वयता. बिहाराक आनी पळयशी झाड, एक झाड ना. युपीक जर पळयशी, काशीक जर हेका पळयशी, अयोध्येक पळयशी, एक झाड ना. सगळें सपाट अशें दोंगर, हें मळात मळां उलाप मारता. एसीन सुद्दां गरम घाम येता इतलो. एसी बसीन जर बसशी तितून सुद्दां घाम येवंक लागलो तुमकां, इतली गरमी. तर गोंया हे दिशेन वचना जावपाक तुका दिसना सरकारान कितें करपाचें? सरकारान जाता तितलीं झाडां पेडां न्ही, कोणाची जमीन जावं, कोणाचे जमनीन प्रत्येकाक सांगपाचें 5-5 झाडां लाया म्हणून. कोणाचे जमनीन पयलीं आमचे जाणटे कितें करता, शेतां पेरताले. आमी शेतां गेले न्ही, हे मेरेन एक लावप, ते मेरेन एक लावप, कसलीं आंब्याची, पणसाची, काजूची अशीं झाडां लायताले पयलीं. तें म्हाजें शेत, तुजें शेत अशें करिनासलें आनी ते मागीर सगळे खाताले. अशें आजून ती सुद्दां आमी फळ आहा सगळ्यांक मेळटालें. आतां ती वयर ह्या डोंगराक जी झाडां पेडां आसलीं न्ही, ते पद्दतीन पयलींची झाडां आमीच लायिल्लीं जाणट्यांनी, काजूची, पणसाची अशीं. कित्याक शेत करता न्ही, सावळी मेळटाली. म्हणजे जेन्ना आमी नांगरले, पेरले, बियाले, बसोंक झाडां पोंदा मेळटालीं. एक काजूच्या टायमार थंय काजून बसोन, थंय काजू पोंदा बसोन काजू एकठांय करून ते भाजल्यो, खाल्ल्यो, थंय बसता, आरामशीर बसता. पण हें आतां कितें जालां, आतां गव्हर्मेंटाक दुर्बुद्धी सुचल्या. कितें म्हणून कांय समजना ही दुर्बुद्धी कशी. कितें हें तेंच्यांनी चिंतूंक जाय. जशीं झाडां पेडां तीं भुरगीं, तशींच हीं आपलीं भुरगीं, तशीं झाडां पेडां हीं भुरगीं. तांकां जीवन आसा तांकां. म्हणटा कितें, जे भुरग्यांक जितलो हें दिता ते भशेन मोग दिता, ते भशेन ह्या झाडां पेडांक मोग दिवपाक. झाडाक आतां जर आमी झाड कसलें लायशी, ताका उदक पाणी तें तुका इतलो तुका हें आशिर्वाद दिता. हांव झाडां लायता, हांव सामको झाड मोगी सामको. इतलें आतां तें म्हाजो प्लॉट आसा, सगळे तरेचीं झाडां लायल्या हांवें प्लॉटान. सगळे ते खावपाक जें मेळटा न्ही, सगळे तरेचीं झाडां लायल्या. फळाची, पणसाचें, आंब्याचें माड लायल्या,
आवाळी लायल्या भिरण लायल्या सगळे तरेचे लायल्या इल्लिसीत जागारची पण सगळे तरेचे लायले म्हाका ते झाडां लावपाची घरा कडेन सुद्दां झाडां लावपाची तरी एक आंबो म्हजो कसो मेलो म्हणून कांय समजना रट्टा हांव इल्लेशें म्हणजे दुःख जाता तुका इतलें दुःख जालें झाड मेलें. एक हें सगळ्या जालें. लोकांक खबर आसा लागलो आंबो कसो मेलो इल्लोसो बरें आंबो जातालो इतलो उमेद आनी झाड लायल्या नंतर तें म्हाका अजून पर्यंत हांवें लायलां म्हाका खावंक गावला म्हणजे तेणी म्हाका फळ दिलांच अशें पण कितें आसा हें सरकारान कितें करपाचें जाता तितलें एनवायरमेंट झाडां लावपा आतां थोड्या दिसांनी पंचायतीन येतली झाडां घेवन हय आनी वाटपाक पण ते कितें करतले जाका जागो ना तेच व्हरतात हे आतां आमचे लास्ट इयर हांवें पळय पंचायतीन तेजे मनीस जे पंचाचे आसले न्ही तेणीच उचलली सगळीं झाडां सगळीं तांकां अशें जागाच ना लावपाक लोकांक जे खरें कोणाक जाय पळय तांकां मेळोंक ना मेळोंकूच ना लास्ट इयर म्हाका कोणी फ्रेंडान एकल्यान फोन केलो भाऊ म्हणलो झाडां येयल्या ते मागीर एक म्हाका पयलींच गेलो आनी हांव तें एक आंब्याचें गारफं काडलें मागीर फ्रेंडान दिलें आवळ्याचें तें आवळ्याचें लायलां आनी गारफं लायलां कळ्ळें पण इतलें हें करता हांव जपता झाडांक जाणां अशें तें एनवायरमेंट जाता तितलें लावंक दिया झाडां पड्यार दिया पण तें लायल्या नंतर ताका उदक खत पाणी घालून ती जांकां उमेद आसा तांकांच दिया तें आनी वेवस्थीत तेंची जतनाय करपाक लागून हें करा आनी झाड नासल्या शिवाय आमकां ऑक्सिजन हें तें कांय मेळपाचें ना झाड आसलें तर हवा शुद्ध जाता क्लायमेट सगळें थंड उरता सगळें झाडां पण आतां ह्याच झाडां पण जर बसलो तुका कितलें बरें दिसता हांगा बसता आमकां कितें जाता तें आमी जाणा ताका लागून सरकारान वेवस्थीत आमचे जगाचें म्हणजे एनवायरमेंटाची हें करची एनवायरमेंटाची देखरेख बरी करची. देखरेख करची दोंगर बिंगर सगळे कापचे न्ही ते दोंगर कापले की सगळ्याचे नाश जाता आनी श्राप दिता दोंगर आतां जमीन ही आमची आवय कशी जशी आवय आपल्या पुताक दूध साठोवन दवरता तशी जमीन ही झाडां पेडांक लागून उदक साठोवन दवरतात जमनीन आपले तेन्ना ती जमनीचो तेंच्या भुरग्या हे जी नाशाडी केल्या न्ही ताका ती सूख मेळचें ना कितले पयशे जमोव तेजे जमनीची नाशाडी केल्या तशें घराची तेज्या नाशाडी जातली हें एकूच हांव सांगता जमीन म्हणजे कितें तें आमकां तरी खबर आसा देवान उत्पन्न केलें तुमच्या सारक्या जाणट्यांक खबर आसतली ना ना जमीन म्हणजे जमनीन आतां आमी शेत सुद्दां पळयतात आमकां कितलें शेत पीक दिता तिका कुयदाद करून तेजी उत्पन्न दिल्या नंतर कितलें उत्पन्न मेळटा ती पोसता आमकां तशीच झाडां पेडांक सगळ्यांक तें उदक साठयता आनी तें आवय आपल्या भुरग्याक कशें पोसता दूद साठोवन तशी ती जमीन सगळ्या हांकां झाडां पेडांक उदक भितर स्टोर करता आनी तें हें दिता पाळ कशें झाडाचें पाळ उदक थंय आसा न्ही हांगा झाड आसा तें बरोबर त्या वासान उदकाच्या वासान थंय पाळ वयता आनी तें उदक सोसून घेता मुद्दाम सर्च करात तें आहात न्हू तें नैसर्गीक तें झाड जगता अशें ताका लागून सरकारान जाता तितलें एनवायरमेंट ही नाशाडी आख्ख्या गोंयांत तुमी तांबडे करून उडयलां ग्रिनरी थोड्या वर्सांनी कितें जातलें हे भायले लोक ट्युरिस्ट येता न्ही ट्युरिस्ट सुद्दां येवचे ना गोंयांत अशें जातलें तर आमी मागया बरी बुद्ध दिवचे म्हणून सरकाराक दिवची सरकार